माय मोगाचं येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवया हेडलायन्स. मानसवाडो कुणय रस्त्या कुशीक लवंडलो ट्रक. ह्या वाठारात अपघातांचे सत्र चालूच आशिल्ल्यान जाला हुस्को निर्माण. बायपासाचे काम पुराय जावन लेगीत अजून गाडयो कित्याक वळोवंक नात? थळाव्यांक पडला प्रस्न. गोयात बेकायदेशीर चलिल्ल्या बांदकामाक विरोध करीत आरजीबीचो आमदार विरेश बोरकर टीसीपी खात्या भायर उशी, चादरी आनी कपडे घेवन बसलो निषेधाक. टीसीपी खात्याचे घाळपणाक लागून गोयची जाल्या नासाडी अशें म्हणत सरकाराक काडले उजरावत. मये कुंभारवाडो सिवरेज हाडून उडयल्ल्यान वाठार इबाड जावपाची पाताळल्या भिरांत. रातीकडेन चोरयांनी सिवरेज हाडून डंप करप्याक जाता तितले बेगीन धरात मागले फुर्योज जाल्ल्या थळाव्यांनी. आणि आताच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मये कुंभारवाडो हांगा सिवरेज हाडून उडयल्ल्यान वाठार इबाड जावपाची भिरांत थळाव्यांनी उक्तायली. रातीकडेन चोरयांनी सिवरेज हाडून उडयतल्याक जाता तितले बेगीन धरात अशें थळाव्यांनी मागला. मये मायनिंग वाठारांत रातीकडेन कोण तरी हाडून सिवरेज डंप करतात. गांवचे झरे, बांयो दुशीत जावपाचो भंय आनी लोकांच्या जिवाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. गांवच्या सैमाची नासाडी जातली. हाका लागून संबंदीत खात्यान आनी पंचायतीन हाचेर दखल घेवपाक जाय, ना जाल्यार गांवाची सोबीतकाय नश्ट जातली. थळाव्यांनी पंचायती कडेन विनवणी केल्या. आयज आमकां हे ग्राम सभेक अशें आमकां अशें दाखोवन दिलें की आमच्या ह्या भावान आमकां येडी संतोशान आयज आमकां थंय दाखोवन दिलें, व्हिडिओ एक घेवन येयलो. आनी त्या खातीर आयज आमी हांगासर येवन पळोवपाक सॅटिस्फॅक्शन मारलें. कोणा कडेन आमच्या सरपंच, पंच आनी सेक्रेटरी आयज आमी हे आमचे जे भाव आहा पळय आयज हांगा येवन मुद्दम येवन तर पळयले जाल्यार हांगा असो वास मारता सारको. आनी सारखे हांगा प्रत्येक जाग्यार तेणी हांगासर बरे व्हडले सारखे एक ट्रक वचा सारको अशे वणके मारल्या, व्हडले खणी मारल्या. आनी पयलीं म्हाका दिसता ते थंयसर खणी म्हाका म्हणजे 2014 पयलींच्या हांगासर खणी आहा सारक्यो जे चिरे काडलेले पळय थंय पयलीं तेंच्यांनी सोडले हांगासर. आनी ते आतां भराना फुडें हांगासर तेंच्यांनी पळय हांगा पळोवंक शकता तुमी हांगासर बारीक बारीक अशे वणके मारल्या आनी तितून हाडून ते लोड करता. आणि जे कशें लोड केले आणि ते सारखे ओपन एरिया सारखे एनवायरमेंट सारको पिड्डेड जाता भितून. आणि दुसरी गजाल कशी आहा जे हांगासरले उदक आहा आमचे जे झरे जे आमच्यो बांयांक आहा हांगा शेतांक आहा सकयल मयम लेक आहा ह्यो सगळे आहा पळय हे झरे फुट्टले सगळे आमचे हेका बांयांक फुट्टले, शेतांक प्रॉब्लेम जातले. आणि आतां कितें म्हणू शकता हांगासर आमचो आमदार आहा आणि हे आतां आसा पळय तेच्याच वाड्यार आमी कुमार वाड्यार आहा आणि कितें म्हणून सांगतले. आनी हे तेका सुद्दां दिश्टी पडपाक जाय, तेकाय काना. आनी मेन कशें आहा तेज्योच गाडयो हांगासर आहा आनी लोकांच्यो गाडयो कोणाच्यो ना. हे आमी खूब दीस हांगासर आमच्या नजरेक गेल्लेले आसा. हे ज्या वाठारांत जे आसा हे प्लेसीस जे आसा पळय ते तुमकां दिसता हांगा ज्यो सिवेजीच्यो टँकरी ज्यो येता पळय त्यो कोण तरी हांगा रातच्या टायमार येता, खड्डे मारलेले आसा आनी हांगासर स्टोर करतात. हेचो कितको इफेक्ट गांवांत सरावंडींग एरिया जो आसा पळय त्या लोकांचेर कितको इफेक्ट जातलो ते तुमी चिंता. हांव रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांचेर लोकल पंचायत सुद्दां सरपंचूय ताका मुद्दाम हांगासर हाडलेलो, सेक्रेटरीकूय हाडलेलो आनी काही नागरीक हाडले हांगासर आनी कोण पंच मेंबर तेंच्यांनी हेजेर सारकी इन्क्वायरी करून रितसर कंप्लेंट करून हेल्थाक किंवा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आसा पळय तेजे कोणाचेर तो हांगासर एक्शन जावपाक जाय आनी अशें परत घडपाक जायना. आनी कोण आसा तो सगळ्या गांवाचेर आनी किंवा अख्ख्या गोंयभर हे कळपाक जाय की ह्या जे पळय कितें इलिगेटीज करता पळय ते उजडाक येवपाक जाय. हेजे उदकाचेर कितें प्रॉब्लेम जातलो असो दिसता तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हो हायटीक आसल्या कारणान हांगासर शेतां भातां आसा, हांगासर लोकांच्यो बांयो आसतल्यो. ह्या बांयान हे 100% पाजरून वयतलेच ना उदीक, हितून आनी डावट कसलोच ना. आनी हे इतके इलिगेलिटीज अशें करपाक कारण कितें? कारण दॅट इज सर्टन प्रोसिजर आसता. तो सिवेज जे कितें आसता पळय कलेक्शन केलें आसता सर्टन डिपार्टमेंट आसा किंवा सर्टन प्लेस आसा थंयसर दिवपाक जायना. हे इलिगेलिटीज करून हांगासर अशें उडोवपाक जाय कित्याक? आनी लोकांचो जीव धोक्यान कित्याक घालपाक जाय? तेंच्या हेल्थाचेर इश्यू येतलो फाल्यां सकाळी. हेजेर खरोखरच पंचायतीन, सरपंचान आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटान ही इन्क्वायरी करून लोकां वयर हाडपाचो हो प्रश्न. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नगवेकार.
गोयात बेकायदेशीर चलिल्ल्या बांदकामाक विरोध करीत आरजेपीचो आमदार विरेश बोरकार टीसीपी खात्या भायर उशी चादरी आणि कपडे घेऊन निषेधाक बसला. जो मेरेन जाप मेळना तो मेरेन जाग्या वयलो कसोच हालचो ना अशेंय खुद्द सांत आंद्रेचो आमदार विरेशान सांगले. मी आउटकम घेतल्याशिवाय हांगाल्यान उडपाचें ना. ते इतले पळय बारीक बारीक आमी करून तांकां ते फरक पडना न्ही. विश्वजीत राण्याची कात चड दाट जाल्ली आहा. जसो थंय 70चे रानडुकर आसा पळय तेज्याकून चड कात आहा पळय तेजी दाट जाल्ली आहा. आनी तो फॉरेस्ट मिनिस्टरूय आसा तो रानडुकराचे तेका चड खबर आसतलें. किलो बीन सगळे घेवन येला बॅगान कितें आहा सुटकेस लायक न्हू तांकां. कांय म्हयन्या आदीं सावन आरजीपीन गोंयांत बेकायदेशीर कन्स्ट्रक्शनाचेर उजवाड घालून सातत्यान निषेध करीत आयला. टीसीपी खात्याचे घाळपणाक लागून गोंयची नासाडी जाल्या. हो सरकार गोंयकारांचो न्हू, हो दिल्लीकारांचो सरकार अशें म्हणत आरजीपीन निषेध केलो. एक सांगपाक सोदता की जावं हो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, जावं हो टीसीपी मिनिस्टर विश्वित राणे, जावं बाकीचे बीजेपीचे, ते आयज फक्त मिटिंगे घेवपाक गुल्ल जाल्ले आसा. तांकां आमच्या पर्यावरणाचें मातूय पडलेलें ना. हे पर्यावरण कशें राखपाचें, कशें फुडें व्हरपाचें आनी कशें भुरग्यांचें भवितव्य कशें आसचें हें मातूय पडलेलें ना. तुमी पळयला पयर आमचो प्रोटेस्ट जालो, कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट, आनी संपूर्ण आमच्या गांवचे लोक जे आसा तेंच्यांनी पूर्णपणे हेजो निशेध केलो आनी भरपूर प्रतिसाद गावलो. तरी पूण अजून पर्यंत हो विश्वजीत राण्याचो एकूय स्टेटमेंट आवट जाल्लो ना. एकदां पासून तो उलोवपाक रेडी ना. बाकीची जी सगळी प्रेस कॉन्फरन्स आसा, सगळी भाशणां दिता, पण ह्याच्या बाबतीन ह्या इनलिगल प्रोजेक्टा बाबतीन तो कांयच सांगना. सो हेजेर आतां न्ही आमी चड कांय उलोवपाक शकता, बट हो आमचो निशेध जो आसा हो चालूच उरतलो जेन्ना पर्यंत हें स्टॉप जायना तेन्ना. पळय कशें आसा, आमी कोणाक कांय सांगपाक शकना. कोण हांगा येवपाक सोदता, कितें करपाक सोदता ते तेंचेर आसा. आमी कांय सांगपाक शकना. कित्याक कोणाक येवपाचें आसलें ना ते पयलूच येतले आसले. आतां समज येवपाचें आसता तेंचेर आसा. पण एक सांगपाक सोदता की आमी सानद्रे मतदारसंघात जेन्ना म्हाका लोकांनी एक विश्वास धरून निवडून हाडला, तांकां नेतृत्व करता आनी जे इश्यू आसा, जे आमच्या नुस्तेकार भावांनी मांडलेले आसा, आमच्या शेतकार भावांनी मांडलेले आसा, जे आमचे कॉमन मनशान जे जितले जे प्रायवेट सर्वंट आसा कोणूय आसूं, हेंचे जे इश्यू आसा ते म्हाका सदांच सांगता आनी ते इश्यू घेवन फुडें वचपाचो ही जबाबदारी म्हाजी. आतां आमकां आमच्या मतदारसंघात बस नासली, ती बस आमी आतां ऑलरेडी आमकां प्रोवायड जातली. फुडल्या विकान आमकां ह्या विकान आमकां बस मेळटली. सो ती जबाबदारी घेवन हांव गेल्लो आनी आमी बसीक बसून लागून आमी प्रोटेस्ट केल्लो. तुमकां याद आसतली आमी पोरवरी केटीसी बस हें आसा ऑफीस आसा तितूंत आमी प्रोटेस्ट केल्लो. थंय वचून लोकांक घेवन गेल्लो. सो आतां कितेंय करता जाल्यार आमकां प्रोटेस्ट करचो पडटा, आमकां रस्त्यार येवचें पडटा, आमकां रस्त्यार बसचें पडटा, रस्त्यार न्हिदचें पडटा. ही जो हें आसा हो ह्या बीजेपी सरकाराचो हें जाल्लो आसा की तांकां कितें गोंयकारांक बरे भशेन कांय दिवपाक ना. भायल्यांक समज जाय ना तांकां जाय ते दिता. विरेश, ह्या संदर्भात तुम्ही सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट बी घेवन कितें उलयल्ले? पळय कशें आसा, हांगा 2 डिपार्टमेंटां जाल्या म्हणजे 2 जाण सीएम जाल्ले आसा. एक डॉक्टर प्रमोद सावंत एक सीएम आनी दुसरो जो सीएम आसा तो टीसीपीचो सीएम जाल्लो. तो तेज्या डिपार्टमेंटान पळयना, हो हेज्या डिपार्टमेंटान पळय. आनी सीएमान आयज इतलो प्रोटेस्ट जाता, इतलो हें जाता, सीएमान पळोवना. पूण आमचे कितें ड्युटी आसा, आमच्या आमदाराची कितें ड्युटी आसा, आपलो गांव वाचोवपाची, कॉन्स्टिट्युएन्सी वाचोवपाची, ती ड्युटी आमी करतले. आनी आयच्यान आमी हांगा बसतले. फक्त तुमकां सांगपाक सोदता, फाल्यां न्हावपाक जाय, वॉशरूम यूज करपाक जाय तेन्ना आमचें हांगा ऑफीस आसा, त्या ऑफिसान विरेश वयतलो, न्हातलो. पूण न्हिदपाक, बसपाक, जेवपाक फूल टायम तो हांगाच आसतलो. हांव सगळे आमचे रेव्होल्युशनरीज, कित्याक आमी ही आतां हांगा बसतले म्हणून आमच्या कोणाक भुरग्यांक खबर ना. सगळे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्या कडेन मागता की आमचो जो एकमेव आमदार आसा जो आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून झगडटा, जेका लागून आयज आमकांय लोक रिस्पेक्ट करता. आयज लोक आमी जेन्ना कोणा कडेन उलयता तेन्ना आमदाराची आमची वाहवाही करता, ताका एप्रिशिएट करता. सो सगळ्यांनी आमच्या आमदाराक सपोर्ट करपाक येवचो आनी बाकीचे कितें तुमच्या कडेन जे मेसेज पावोवपाक जाय ते मेसेजीस आमी आमच्या वॉट्सॅप ग्रुपांनी तुमच्या कडेन पावयतले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीज, साहिल नाईक, गौतमी गावकार आणि मुझैफ शेख. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो.
मानसवाडो कुणय रस्त्या कुशीक ट्रक लवाणलो. बरे म्हण बरे कोणाक काय जाले ना. ह्या वाठारात अपघातांचे सत्र चालूच असतात. कांय जाणांक मरण लेगीत आयले. हे सुवातेर बायपासाचे काम पुराय जाला तरी लेगीत गाडयो कित्याक वळोवंक नात? थळाव्यांक प्रश्न पडला. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आमी जे आसा ते कुणय आसात आनी कुणय म्हटल्यार एक एक्सिडेंटल झोन जाल्लो आसा. हांगा जी मानशेर म्हणटात ते मानशेर हे ट्रक अशे येतात आनी अशे येवन पडटात की दुकानां बी काबार करतात आनी दुकानां कोण आसा तांकां बी. पूण आज म्हणजे कितले एक्सिडेंट जाले. हांगा फॅटल एक्सिडेंट बी जाल्लो आसा. तरी आसतना हांगा जो रोड जो आसा ऑलरेडी रोड जाल्लो आसा, बायपास रोड जाल्लो आसा. लोकांक मागणी हांगा की वयल्यान जो बायपास रोड आसा तो रोड बेगीन ओपन करचो आनी हो जो आहा तो रोड करचो. फक्त बसीस आहा जे लोकल बसी वचपा खातीर हो रोड करचो आनी व्हडली सगळ्यो गाडी ज्यो आहा हायवेचेर ते हायवेचेर सगळे वचचे अशी लोकांची मागणी आसा. कित्याक हांगा परत एक्सिडेंट जाता आनी आज तुम्ही पळयतात आमच्या फाटल्यानूय आज एक ट्रक फाटल्यान गेल्लो आसा. पूण होच जो ट्रक मुखार गेल्लो आनी त्या दुकानाचे प्रॉब्लेम कितें जाता आसलें हें सांगूंक जायना. ताका लागून सरपंचान आनी लोकलांनी मागलें आसा की हो बेगीन रोड वयलो जो रोड आहा तो 2 वे करचो अशें लोकांची मागणी आसा. आम्ही कुणयकार जे सगळे आसा ते प्रत्येक वेळा सांगत असता की हांगा वारंवार एक्सिडेंट जायत असता. प्रत्येक वेळा जाता. हांगासर जे दुकानदार आहा ते आपले जीव जो आहा तो मुठीन धरून रावलेले आसा. हांगसर प्रत्येक वेळा एक्सिडेंट जाल्ल्या कारणान तिका भंय दिसता. जे आमचे पब्लीक लोक येता जे खंय पणजे वचपाचे जावं आमचे फोंड्या वचपाचे ते हांगसर अक्षरशः भिता. कित्याक हांगा एक्सिडेंट केन्नाय जाता. तिका नजर दवरून रावचें पडटा. बाबा केन्ना ट्रक येत काय अशें ते सारकें नजर दवरून रावचें पडटा. हेज्या पयलू आमी सरकाराक एक मागणी केलेली की आमकां वयलो बायपास जो आमचो आहा तो करून दिवचो. सरकारान तो आमकां करूनय दिलो. त्या खातीर हांव तांकां थँक्यू म्हणटा की तुमी करून दिलो. पूण जो आतां रोड केला तो अजून स्टार्ट केलेलो ना. सो तो रोड बेगीतल्या बेगीन स्टार्ट करचो आनी हो जो रोड आसा आमचो तो सर्वीस रोड दवरचो ही एक सरकाराक रिक्वेस्ट आहा. आमच्या पुणेच्या ग्रामस्थ वतीन हांव एकूच सरकाराक एक रिक्वेस्ट करता. जे आमी इतल्या वर्सां आंदोलन केलें हांगा त्या आंदोलना खातीर तेंच्यांनी ऑलरेडी रोड तयार केलो वयर सायडीन आनी आयची तुमी ही परिस्थिती पळयल्या. फाटल्यान ट्रकाची परिस्थिती पळयल्या. हो ट्रक आतां फुडें आनी थंय गेल्लो न्हू आमच्या एका बस स्टँडार जाल्यार हेजें कितें जाता तें तुमकां खबर आशिल्लें. म्हणून सांग तुका एकूच रिक्वेस्ट करता वयलो पळय तो रोड आसा न्हू तो तेंच्यांनी स्टार्ट करचो आनी हांगा हो सर्विसींग रोड करचो आमचो. आनी आमकां आमच्या पुणेकारांक आमकां एक जे पळय आमी आमचो पळय आमी मागणी आशिल्ली ती पूर्ण करची आमची. कित्याक आमी इतल्या खूब वर्सां हे भोगले आमी आनी भोगून दिवं नाका. हे पळय फाटल्यान पळयत जाल्यार न्हू हो तो ट्रक आतां फुडें गेलो जाल्यार तुमकां त्रास जाता. सगळे आमचे कितल्या नजर उडयतालो ते आनी नाका वयलो स्टार्ट करचो. गव्हर्मेंटान एक रिक्वेस्ट त्याच प्रमाणे आमच्या आमदारांकूय सांगता आनी प्लस हांव आमच्या प्रमोद सावंतांकूय सांगता बाबा करचें. आनी पळय सपोज इतले गरजेन जाल्यार फुडें जो पळय आमी आंदोलन फाटल्या दिसांनी केल्लें न्हू तें परत आंदोलन करपा पडटलें आमकां. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. कामगारांचे सगळ्या प्रकारातले अत्याचार आणि अन्याय सोपोवपा खातीर चालू आशिल्ल्या संघर्षात आपलो एकवट आशिल्ल्याचे अखिल भारतीय कामगार संघटनेच्या अध्यक्षान पत्रकार परिशदेंतल्यान सांगले. तशेंच भांडवलशाही सामकी अपेक्षीत हाल्ल्या अशें म्हणत संघटनेन सरकाराक धारेर धरले. That we are all celebrating this year's May Day in the city of Panjim. This year's May Day gains a lot of significance. महत्व हा या मे डेचो. कित्याक कामगारांचो दीस तरी आसा. ह्या दिसा कामगारांनी आपल्या प्रश्नाचेर आपण खंय आसा आनी खंय वेता हाचेर नियाळ करपाची अत्यंत गरज आहा. कामगार वर्ग आयज एका संकटान शिरकला. एका चक्रव्यूहांत पडलेला आहा. एका वाटेन जे ऑपरेशन आनी एक्सप्लॉयटेशन ऑफ कामगारांचे दिसान दीस वाडटा
भांडवलदारशाही आणि कॅपिटलिझम आणि भांडवलदार आणि सरकाराची जी एकजूट आणि ताका म्हणटात कोल्युजन वाडटा, कोऑपरेशन भांडवलदारामध्ये आणि सरकारामध्ये सत्य वयर असलेल्यामध्ये वाडटा, अमानुषपण वाडटा, क्रूरता वाडटा. आम्ही जी चळवळ्यो आम्ही भाग घेतल्यात आणि भाग घेवपाची जी आम्ही एक चार्टर काढलेलो आहा, वी हॅव कॉल्ड इट वर्किंग पीपल्स मे डे चार्टर 2025. श्रमजीवी लोकांचो एक जाहीरनामो 2025. हातूंत शेतकार येतात, कामगार येतात, जे शॉप्स अँड वेंडर्स अँड हॉकर्स जे ग्रामीण विभागांनी काम करता, जावं ते रांपणकार, नुस्तेकार, रेंदेर, तोवय, कुंभार, कासार, गावडी, वेळीप, धंगर, जितले लोक जे श्रमजीवी लोक आसा ते सगळे येतात. आमचे वेगळ्या वेगळ्या गुमास्ता कायद्या सकला काम करता शॉपांनी, तांकां इतलो किरकोळ पगार दितात. पेट्रोल पंपाचेर काम करतात, उबे रावन काम करचें पडटा. 8-8, 10-10 तास काम करून तांकां फावो तो पगार मेळना. बायलांक मॅटर्निटी लीव आहा, पूण तांकां मॅटर्निटी लीव दिनात. कितल्याशा जाग्यांनी बायलांचेर डिस्क्रिमिनेट करतात, भुरग्यांचो एक्सप्लॉयटेशन करता. पेपरांनी जर पळयत आमकां दुःख दिसता. दिसान दीस रेप्स अँड वॉट नॉट, मॉलेस्टेशन आनी कितें हें आमकां गोंयांत ऑल इंडिया लेवलाचेर सगळ्यांनी आमकां आयकूंक येता. आमी ह्या मे डे दिसा उगडास करता, याद करता आनी गोंय दिता कि हे कॅपिटलिझम हॅज फेल्ड. बट देर विल बी अ रॅली coming into from Zuarinagar, from Vasco, from Madgaon. People will be coming in a kind of a rally and culminate at near the Kadamba bus stand, and from there Ami Ponje we will be coming into Panjim. State government is not protecting the borders. Borders are to be protected by the central government forces. सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक तुम्ही जेन्ना मिलिटरी सारख्या जाग्याचेरूच जर 3 आणि 4 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉयमेंट दितात, वॉट शाश्वती तांकां जॉबाची आसतली? वॉट लव दे वील हॅव? दिस वॉज नेवर हॅपनिंग, बट ड्युरिंग दीस रिजीम इट इज हॅपनिंग बिकॉज बॉर्डर्स आर ऑल्सो नॉट प्रोटेक्टेड प्रॉपरली बाय दिस गव्हर्नमेंट. So these are all things that whether they are labor or anti-labor. गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. IMDन सोमारा गोंयांत वादळी वाऱ्याचो अलर्ट दिवन कांय सुवातांनी वादळी वारे घोळपाची आणि उटंगराचो पावस पडपाची शिटकावणी दिल्या. येता त्या दिसांनी नितळ मळबाचो अदमास आसा. उष्ण आणि दमट परिस्थिती चालूच उरपाची शक्यताय आसा. देखून उष्णतायेचो थकवो आणि उष्णतायेचो आघात जावपाचो धोको चड आशिल्ल्यान हायड्रेटेड रावप गरजेचें. ह्या सप्तकांत वारे हलके आसतले, ताका लागून उष्णतायेंतल्यान थोडी सुटका मेळटली. मंगळारा सकाळी हलके धुके पडपाची शक्यताय आसा. उरिल्ल्या दिसा उष्ण आणि सुको आसतलो. चडावत आणि उणें तापमान 35 ते 28 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. नितळ मळबाचो अदमास, उष्ण आणि दमट परिस्थिती, भलायकेची जतनाय घेवपाचो सल्लो. मंगळारा सकाळी हलके धुके, तापमान 35 ते 28 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365.